हो आगापूरचो ट्रॅडिशनल पारंपरीक पद्दतीन पिकयल्लो झाड पिको आगापूर मानकुराद आंबो. आगापूर फोंडे एन्शंट विलेज पोन्ने गांव तें अगस्तीपूर म्हणटाले ताका. आनी थंय पोन्नी देवळां आसात आनी ते बंदर पयलींचे आनी थंय खूब लढायो जाल्ल्यो आसात सामक्यो कदंब काला पासून. छत्रपती शिवाजी महाराज, संभाजी महाराज, पोर्तुगीज व्हायसराय हांचे खूब म्हणजे कंप्लीट एरिया म्हणटा तो बंदर. थंय दुर्बाट आगापूर भागान अजुनूय बी बरी बरी तारवां बांदतात, पनेळ करतात तयार लोक. आनी खूब कश्टाळू लोक थंय बागायतदार आसात, शेतकार आसात, खाजन शेती आसा आनी नुस्तें मारतात. आनी प्राचीन काळावेली थंय एक वाट आसा, एन्शंट ट्रेड रूट आहा तो. म्हणजे आगापूर हो भाग जुवारी बेसिनान पडटा, न्हंयच्या देगणान पडटा. आनी थंयसून मागीर बांदोडेच्यान मागीर फुडें मांडवी कडेन वचपाक थंय दुसऱ्या बेसिनान थंय पयलीं प्राचीन काळावेली वाट आसा. आतां सगळ्याक रस्ते जाल्यात थंय. पूण मजा म्हळ्यार हो जो आंबो आसा तो आगापुरा म्हाका दिसता पोर्तुगीज काळांतच मानकुरादाची जी हें आसा, वरायटी आसा ती पावली. ही कितली सुंदर वरायटी आसा ती पळयात तुमी मानकुरादाची. सारकी म्हणजे चारी वाटेच्यान म्हाका मातसो गुलाबी कसो कोर आयला हांगा, ब्लशिंग कसो. आनी ताजी बोंबली म्हणजे हांगाच्यान ती कोय आसता ती किल्लता. समजा हो आंबो सकयल पडलो जाल्यार तो किल्लता, कुसता आनी हांगाच्यान ती कोयतल्यान ते हांगाच्यान ताजी अशी सारकी आंकरी भायर सरता. आतां हो व्हिडिओ काडपाचें कारण, द रिजन फॉर दीस व्हिडिओ इज दॅट हो आंबो सुरी घेवन कट करून खावपाचो नासता. हो आंबो शेकड्यांनी न्ही हजारांनी वर्सां गोंयान लोक गोंयकार जे आंबे खातात, मँजिफेरा इंडिका हें झाडाचें नांव. हो आंबो हो चोकून खावपाचो आसता आनी तो त्या खातीर ताका घांस मारचो पडटा. घांस मारून ताजी मागीर साली काडच्यो पडटा. साली काडटकीच मागीर सारको सिस्टेमॅटिकली तो आंबो आसा तो आमी चोकून खावन कातो सारको धवो करचो पडटा. म्हणटकीच हें सगळें आतां तुमकां हे व्हिडिओन पळोवंक मेळटलें. खूब जाणांक गोंयकारांक सुद्दां आमच्या आंबे ते कशे खातात हाजे बद्दल उलोवपाकूच सोडात, पूण तांकां व्हिडिओ सुद्दां काडपाक भंय दिसता. म्हणजे जाय ते सोकोल्ड आतां बुजबुजतात म्हळ्यार जाता. हजारांनी आतां एका राती भितर आतां सगळे तरेचे लोक, आंकवार, तरणाटे, बायलो, होम मेकर्स म्हणटा त्यो घरान आशिल्ल्यो आमच्यो बायलो, दादले सगळे आतां व्हिडिओचेर येवन कितें कितें जेवणा खाणाचें सगळें करूंक लागले. पूण आंबो हो गोंयचो खरो मानकुराद, तातूंत एलीट हेअरलूम वरायटी ऑफ गोवा मानकुराद. हो कसो खावपाचो, हाऊ टू ईट, दॅट ओन्ली सायंटिस्ट, हिस्टोरियन, रायटर, हांव डॉक्टर नंदकुमार कामतूच तुमकां दाखोवंक शकता ह्या म्हज्या लॅबान बसून. कित्याक हांगा सगळे म्हजे आतां हे बुक्स आसात हांगा 3000 ऑन सायन्स, टेक्नॉलॉजी, एनवायरमेंट, इकॉलॉजी, जिनोमिक्स, जेनेटिक्स, एग्रीकल्चर, एवरीथींग, ऑलमोस्ट 100 सब्जेक्ट्स, एन्सायक्लोपिडिया बी धरून. दीस इज अ पार्ट ऑफ द कलेक्शन. ह्या वाटेच्यान म्हजे मायक्रोस्कोप बी लायिल्ले आसात. म्हणटकीच सांगपाचो उद्देश की आतां हांव आंबो घांस मारतलो. म्हजे दांत सामके हे जाल्यात, किडल्यात ते. तुमी दांता कडेन पळयनाकात म्हज्या. आनी ते इल्ले म्हाका त्रास करतात खूब. म्हणटकीच हांव आनी डेंटिस्टा कडेन वचूंक ना. ते डेंटिस्टा कडेन गेलो जाल्यार परिस्थिती बिकट जातली. कित्याक म्हजे कडेन तितलो वेळ ना आनी म्हाका कसलेंच पेन सहन जायना. ते ड्रील मारता आनी कितें करता. एक इंजेक्शन मारल्यारूच हांव मरूंक शकता थंय. म्हणटकीच म्हाका भंय दिसता, कित्याक म्हाका त्या इंजेक्शनाचो इम्पॅक्ट जाता. म्हणटकीच माफ करात म्हाका जे पळयतात तांकां. तुमचे कडकडीत आसतले, बरे घट सारके फातर कशे दांत आसतले. म्हजे तशें ना. हांव 67 इयर्स, 67 वर्सां म्हाका. सो आय एम ए ओल्ड पर्सन, ओल्ड सायंटिस्ट, 67 years old. And this Goinkar scientist wants to demonstrate now how to eat a local variety of Mankurad mango. हे पळयात, हो सारको बऱ्या जातीचो बरो पिकिल्लो झाड पिको आंबो. आतां तशी साल ताची सारकी कातडी सोलून काडटा पळय. पयलीं कैद्यांक त्रास दिवपाक बी अशी कातडी सोलून काडपाची
रीत आशिल्ली ती ती आमेच म्हाका दिसता सोलतात ताजे वयल्यान सोदून काडली आसतली. कातडी सोलून काडप म्हणटा ती कशी साल पळयात कशी येता ती सारकी ही पळय. देठाकडचो इल्लोसो भाग आसा तो उरता हो पळय, हो इतलो उरता तो असो नाकटान काडचो पडटा असो पळय, तो कुशीन दवरचो पडटा. आतां यू हॅव वन चॉयस वेदर यू कॅन suck this or you can suck this. It looks very sexy idea that sucking a mango is something means you see in Indian erotic literature the female breasts are compared with well matured mangoes. I don't recall now the exact Sanskrit verse, but lots of this type of imagery is found in Indian literature which is attributing some erotic properties to mangoes. So Vatsayana's Kama Sutra also gives a lot of information about how to give due respect to female breasts. It's a totally specialist topic on which I'll have to speak separately because there is not much scientific knowledge about the Indian tradition of eroticism or erotic art, erotic sculptures, erotic literature. People are wasting huge amount of time on very ugly and vulgar pornography, but they have failed to understand our own healthy, cultured, spiritual approach towards eroticism. I am not now sucking this erotically, I am just doing it materially, mechanically, like any child will also do, any adult will do, any woman will do, any man will do. I am sucking it. You see, Wakato, Koi. गोड हा, मातसो आमट हा, गोड आमट. गोड चड हा, आमट कमी हा. असो पल्प पळयात. तुमकांय रूच येतली खावपाची. देर इज अ फायबर हो पळयात, हो दातान वता म्हज्या आनी म्हाका त्रास करता. सो फायबर इज अ गूड थिंग. बरो हा मग. आंबो खाल्ल्या भशेन दिसता. दोळे बंद करून हांव केन्ना केन्ना आंबे खाता. तल्लीन जाता सारको. इट्स कॉल्ड मेडिटेशन ऑन सकिंग अ मानकुराद मँगो. बरें दिसता. यू ट्राय दॅट. मेडिटेट वायल focus your mind on a single spot, that is eating mango, one process only. That is called Zen of eating mango. I may have to write a book or article on this. Zen of sucking mango. Mankurad mango. Zen of sucking Mankurad mango. बरो हा, गोड हा. आतां हांव चोपतलो तो. सामको धवो करता. पळय, खातो आतां भायर येयला जो सारको मोराचो पिसारो कसो सारको. फायबर म्हज्या दातान वता. फायबराचे हांवें व्हिडियो काडल्या. मँगो फायबर, दॅट मस्ट बी वन ऑफ द एन्शंट मेडिसिन. व्हेरी पॉवरफूल एंटी वायरल, एंटी कॅन्सर, एंटी ट्युमर अशें हातून फायटोकॅमिकल्स ह्या आंब्यान आसता. A good fruit to keep away cancers. भुरग्यांकय शिकया ते, कित्याक आयचे भुरगे रोबोट्स कशे जाल्यात, मशीन्स कशी.
स्पेशली जनरेशन जें आतां अल्फा बी आहा पळय तें, तांकां अशें आंबे दियात आनी खावपाक लायात. 1-2 आंबे दिसाक दियात. तांकां अशें सामकें रोस काडून तोंडाक बिणाक लागून हाता वयल्यान गळपाक बी जाय. नाल्यार कितें कितें अर्थ आसा आमच्या गोंयकारपणाक. मजा येता ही बाटी घालून चोखपाक, खूब मजा येता, बरें दिसता. फील नायस. द टेस्ट, टेक्स्चर, द फील इनसायड युअर माउथ, ऑन युअर टंग, बिटवीन युअर टीथ. Food is a form of eroticism, I feel so. आतां भुरगेपणां आमी अर्दवर हें घेवन बसताले आनी कॉम्पिटिशन लायताले. पळयात, इट इज स्टील ऑरेंज टू येलो, सी. सो अवर कॉम्पिटिशन वॉज, आमची स्पर्धा जाताली ती हे सामको धवो करपाचो, टू मेक इट कंप्लिटली व्हायट एज पॉसिबल. व्हायट बिकॉज द फायबर्स आर व्हायट, यू कॅन सी नाव. This is a genetic trait of good Goa Mankurad mangoes, this type of fiber. पळयात, सारके खात्याचे फायबर काडले हांवें, सारके चुकून चुकून. अजून तो सारको जावंक ना. My wife is expert in this sucking mangoes and making it absolutely white. My son is also very good in that. He makes that seed very white. He doesn't leave, I say jokingly, an atom of the mango pulp. बरें लागता. हांव आतां 67 वर्सां जालीं, म्हजे कडेन पयलींचें स्कील उरूंक ना तो आंबो वायट करपाचें. इतलेंच जाता म्हजे कडेन. म्हाका खूब वेळ लागतलो, आनीक 10 मिनटां व्हिडिओ काडचो पडटलो तो वायट करता जाल्यार. इतलो लेंदी व्हिडिओ म्हाका नाका. आतां उरल्यो त्यो एक ज्यो खावपाक जाता अश्यो चोखून, अश्यो मजा येता सादी खातना ह्यो. पल्प आसता न्ही. कट करून खावपाक मजा येना, विचित्र दिसता तें. दॅट इज द वेस्टर्न टेक्नीक, कट करून फ्रुट्स खावपाची. चडशे आमी भुरगेपणान सगळे कट करनासतनाच खाताले. पेरां आमी केन्ना कट करून खावना, चिकू खावना, अशें तोंडान घाले, खाले, बियो उडयल्यो. तातूंत खरी मजा आसता. वी शूड अंडरस्टँड द आर्ट अँड सायन्स अँड द एस्थेटिक्स ऑफ इटिंग फ्रुट्स. दिस इज इट. Don't be self-conscious that mouth will get dirty, fingers will get all anointed. That is a part of enjoying mangoes. Why we are born as Goans? गोंयकार म्हणून जल्माक कित्याक आयले? काजू, आंबे, चुन्नां, काण्णां, भिंडां हाजे खातीर न्ही, चोखपाक, चाखपाक. आनी आंब्याच्या सिजनान म्हारग बिरग हें पळोवपाचें नासता, कित्याक ते पयशे न्ही गोंयकारा कडेन वतात. मानकुराद, मुसराद, फेर्नांदीन, बेमकुराद, हे कसलेय जर आमी आंबे घेतले, मालगेस, मुसराद बी, पयशे गोंयांतूच उरतात न्ही ते. थोडे पयशे आतां सिजनान चड घाल्यार कितें जाता, आपोलां घेता आसतना कोण विचारना बाबा कशी ती तुका, 200 रुपया 300 रुपया किलो, 50 रुपया एक आपोल. आनी थोडे फ्रुट्स, कस्टर्ड एपल बी म्हारग आसता, 40 रुपया 60 रुपया. इवन मक्याची कणसां सुद्दां 20 रुपया एक. बरे आंब्यांक बरो प्रायस तुमी दिवपाकच जाय. आतां हे 1150 रुपया डझन हांवें घेतल्यात ते. आगापूरचे 1150 रुपीज, 1150 मीन्स ऑलमोस्ट 100 रुपीज इच. वर्थ इट. इट्स अ कंप्लीट फूड.
This yellow part you call it pulp. Is rich in carotenoids, vitamin A. Just think about it, how much vitamin A, calcium, phosphorus, nutrients we are getting through the mangoes. These are carotenoids, mango, yellow color. Very powerful anti-cancer phytochemicals. एक साल उरल्या निमाणी ही हांवें पातळ केली, ही पातळ केली, ही पातळ केली, कांय दवरूंक ना. हें पळय, कातो तुमकां दाखयला हांवें. आतां 15 मिनटां जावन गेली, हांव आंबो घेवन बसलां. विचार करात, 15 मिनटां व्हिडिओ काडला हांवें. फॉर 15 minutes आय हॅव बीन टॉकिंग. So that's it. We recycle this as compost. We don't throw out. This also we dry and keep. Inside there is a lot of, the resource which is used in medicine, pharmaceutical industry. You don't throw this just like that. Throw out. Never throw out. Dry and keep. कितेंच भायर उडयनाकात. हाजें तुमी सारें करात. साली उडयतकीच घरान जर गायी बी कितें आसत तुमची, ती खावंक शकतात, पूण रस्त्यार उडयनाकात, कोयर करूं नाकात. तर हें आशिल्लें पुराण सगळें आतां चोखून कसो आंबो खावपाचो. आगापूरचो खरो जातिवंत गोंयचो मानकुराद. तुमी बी अशें चोखून आंबे खायात. घरांतल्या भुरग्यांक, नातरांक, पंटुरांक मातसो वेळ घेवन ट्रेनिंग दियात कशें खावपाचें तें. तुमी खाता तें पळोवन तेंय खावंक लागतले. हाका वेळ दिवचो पडटा, सगळ्यात म्हत्वाचें म्हणटा तें. तो वेळ तुमी आंबे चोखून खावपाक काडपाक जाय, सगळे कुशीन दवरून. नाजाल्यार कांय आयुश्य करता ना आमचें. कित्याक आमी गोंयकार न्ही, म्हजे सारके गोंयकार. पयशां कडेन पळयनात. पयशे घेवन आमी वयर वचपाचें ना. वी आर नॉट गोईंग टू टेक अवर ऑल दॅट मुवेबल, इममुवेबल, नॉन मुवेबल इस्टेट with us when we die. Whatever you have in hand, you spend on good food, good fruits, good vegetables, good recipes. Eat well. Enjoy food, enjoy fruits, enjoy mangoes. Live like a true गोंयकार. गोंयकार आमी बरे आंबे खावपाक जेयतात. गोंयकार आमी बरें जेवण जेवपाक जेयतात. आनी खरो गोंयकार आंबो, मानकुराद चोखून चोखून